मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम सगळी? सज मत तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आणि सॉरी तुमकां लास्ट व्हिडिओचेर कांय लोकांक कमेंट दिवंक नाही. वॉल्टागे बर्थडे जातोरी मातशें बिजी उरली. बिजी म्हणल्यार वॉल्टर बोन्ना जालो, बाप बोन्ना जालो, बोन्ना जायत आहे. ओके, सो ताका लागून कोणाक कमेंटूय बीन दिवंक पावोंक नाही. आनी हेचय आमी चाये रेडी जालाय ब्रेकफास्ट करपाक. सो आयज तुमकां हांव दाखयता ब्रेकफास्ट हांवें कितें केलें तें. हेचे बन्स, भाजी आनी वॉल्टर च्या हाडूंक गेलो न्हू आनी वचय खायलन हेड बोत्ता. अजय कितें कोत रे तूं? व्हड जाता तितलो मस्ती जायत रावत तो न्हू रे. घे हाय करू यो, हाय माय यूट्यूब फॅमिली करू यो बेगीन यो. सय ए लॉस्ट तो कित म्हणटाय रे? सारकी मोड, सारकें मोड. हांव बरो आहा. गरमी जाता न्हू चड आनी वॉल्स्टर आयज वेदर बरें आहा न्हू. काल सावन मातशें वेदर बरें आहा. सो तेगे गाडी चार्जिंगा लायता. वॉल्टरा सांगता तो आयज मातशें भायर या म्हूण पाका या म्हूण सांगतालो. सो गाडी चार्जिंगा लावपाक गेलो आहा. आनी वचय तुमगे मोगाचो तांबडे रोज. केशे सगळें फर्स्ट ऑफ ऑल सॉरी तुमकां सगळ्यांक कोणा मेसेज केलो ना तुमकां थँक्यू म्हणपा लास्ट व्लॉगाचे. ओके, कित्या स्कायलान मातशें बंद आसलो. सॉरी सांग तुमकां मागीर मुखार. सद्या आतां आमी च्या पिवपा बसलाय. कोणा कमेंट घालना मग राग धरून नाकाय. आनी वचय वॉल्स्टर येयलो. Family, how you all doing? I'm doing good. जालें Yeah, always. ऑलवेज हय. आनी तेगे जाल्या एग्जाम ह्यो पळय लास्ट हें आसलो तेंगे लास्ट विका 2 weeks 2 weeks 1 week ago 2 weeks ago खंय. सो लास्ट सेट आसलो तेंगेलें. आतां 1 week हॉलिडे तेंकां. सो खंय वचपा प्लॅन आसलो म्हणल्यार गाडी सारकी ना आमगेली. सो सगळो प्रॉब्लम सांगता तुमकां आतां मुखार. सो चोयत रावाय हेजे मुखार व्हिडिओ सगळे मुगे अपडेटूय दिता तुमकां कितें कात तें ह्या व्हिडिओ. ओके, सो आतां पोचताय च्या पिवपा. च्या दाखयला आसा तुमकां. प्लस इन केला हेज बन्स आनी भाजी. थंय बन्स मातशें आतां हापरी बन्स जालाय तें. आनी ते केल्यार वॉल्टरा कळ्ळा न्हू. आमगे बरें भाजलोले आनी येयला बेश्टे. ओके, सो च्या पिन मेळटाय तुमकां. आनी आमगे च्या बीन पिन जालें आनी बाप तें ना. आनी वॉल्टर सकल गेलो हाय. सो सकल कित्याक गेलो हाय तें तुमकां हांव दाखयता. हांव मातशें क्लीन कोत्तालें आनी आतां हांवूय बीन वयता तेंचे बरें आनी दाखयता तुमकां आतां कितें कोत्ताय तें. ओके, आनी हांव हेचो येयलें सकल आनी दाखयता आमी कितें कोत्ताय तीं. हांव म्हणल्यार वॉल्टर येताय. अजय वॉल्टर कितें कोत रे? दुपा लायल्यात म्हाका गाडी धुवपा म्हणल्यार तुवें ना म्हाका दी. अजय आनी हे दोगूय हे आमगे ऑल्टर बॉयज बेश्टी आहाय दोगूय कांय काम करना. तो अजय टावल घेना फादरा ऑल्टर बॉय तो रावता तेश करून. कॅन्सल लागलेलो गाडी धुया म्हूण. आनी आतां वेदर बरो आहा न्हू. सो आयज घेवन येयलो तो आमकां गाडी धुवपा. सो मातशें उदक हाडून दिवपा मातशें कास्तीक पडटा न्हू रे वॉल्टर. पूण तरी पसून हाडून म्हूण सांगता तो. कांय ना गाडयान बसून भोंवत बरें. तेका सांगला हांव फाटल्यान पॅसेंजर सिटाचेर गाडयान बसून भोंवत बरें काम करून सोदना. गाडी धुया म्हणल्यार केन्ना लागलो गाडी धुया म्हूण धुयना केशें. सायज मातशें काम बारीकूय जाता तें मातशें वयर सकयल करून. थंय तेका कितें सांगता. सो हांव तेका उदक हाडून भरून दिता आनी मागीर दाखयता तुमकां फायनल लूक गाडयेचें न्हू रे वॉल्टर. काल टेस्कोसान गाडी धुवपा लागून कितें घेवन येयलो तो दाखयता तुमकां. थंय गाडी धुवपा स्पेशल ब्रश घेवन येयलो तो आनी वचय टावल. सो चल मेळटा तुमकां. आनी आमगेली गाडी धुवन बीन जाली. दाखयता तुमकां हांव गाडी धुयली ती. भायल्यान कडक वत आहा सामकें. थंय चक्क जालें सारकी. आनी ते गेले वयर सगळे ऑन दवरले सगळे. आनी वॉल्स्टर वचय थिंग बसून आहा. आनी हाल्यांनी चड आहा खंय गरमी. थंय फॅन वार लेगीत लागना. मातशें एसी बसून आसलो थिंग गाडी लायन. वॉल्टर बॉब मारपा लागलो. पेट्रोल मारोंक जाला आनी एसी मान आहा खंय चलया खंय वयर.
आनी आमगे ती तुमकां दाखयना लास्ट टायम सो फूल फुलताय ती चंय चंय ह्या पाटी बीन बरी फुलताय चंय बरी हांव नोको आं केसो हाय ती थिंगा पूण बरी दिसताय फुलोन बरी दिसताय ते रोजीस बरें दिसता ती बरी रोयता हिंगा आयकली आमगे दुसरी ऑपोजीट बिल्डिंगा आहा ती हांवें एक पाटी जेजुकाडीच रोयलोलें बट हिंग जावूं ना तें भायल्यान विंटरां मेलें ओके आनी आतां वयता वयर आमगे लिपा कलर कितें जालो तो वयर ते गेले वयर बाबडो गेलो आयस्क्रीम बीन हायली तेमी सारकी गव्हर्मेंट जायना न्हू ओके सो मेळटा तुमकां हांव मागीर वयर वचोन हेचोय आमी वयर येवन गाडी बीन धुवन येवन मातशी बसलोली आयस्क्रीम बीन हायली सामकी पूण सांग गोरमी सा सॉलीड जाता आनी आतां आमी वयता आर्गोजा सो आर्गोजा वयता आमी फॅन हाडपा ऑलरेडी आमगे ओनूच फॅन आहा बट फॅना वार साप लागना आनी वॉल्टान वचो बसलो तुमकांय सांगलो हांव गाडयांक एसी मान बसलो म्हणून सो वॉल्टा वयर येयना जाल्यार जायना रे गोरमेनू सो वॉल्टान बसलो आसतना कितें केलें रे तुवें फॅन जाय तेका एसी ऑर्डर केला तेका सो कितें केलां चोया आतां आमी जालें येन साम जायना जालें आतां आमी वयताय भायर सोदता येचय कितें हाडपा तूं फॅन ओके सो मागीर दाखयता हाड म्हणटरी आनी आमी आर्गोसासून आमगे फॅन घेवन येयलय आनी होचो वॉल्टा आतां ओपन कोत्ता अनबॉक्सिंग कोत्ता एसी हाड तुका फॅन सर राती बीन जायना आहलो राती सान न्हीद बीन पडो ना सारकें तो बसीसान तळ्ळोय म्हाका व्हडलो सांगलो रे तुका हें चोय मरे बॉक्साचें केदो स्कायलनाच्या व्हडलो मरे तो हा तूं पळयज तो पळया जंय एसी कितें रे ती एसी कोण सांगलो तुका एसी म्हणून जय अच्छा या वारकेस येत तो सो तो काय हें बीन घोडपा बीन कांय नाका ऑलरेडी घोडलो हा फकत येतें लावपाचें तेजें स्टँड सकल ओके सो स्टेर्स ऑलरेडी कोत्तार मागीर दाखयता तुमकां थंड वार येता काय केसो गरम वार येता तो आनी वॉल्टान फॅन रेडी केलो आनी बरो वार येता थंड सारको एसी इतलो न्हू बट ओके आहा न्हू रे वॉल्टा न्हू म्हाका बरं बसान बरें येना युजार करपाक मागीर वंती पावय पडटा ताका सांगलें गोरमी आहा तितलो यूज करया मागीर चोना म्हणया आनी ओंदिया म्हूण सांगलो बारकेलो एस जालेंच म्हूण तेजे परस व्हडलें घेवपा म्हूण तो सांगता म्हाका अशें म्हूण सांगता बारकेलो आहा खंय वार पूण लागता काय खंय मागीर सांगता बरो थंड वार येयलो खंय पांय थंड जालो खंय आपणालें आनी ताका सांग ट्युजडे चड आहा न्हू वेनसडे खबर जातरी ओंदिया म्हूण दिसलें फकाण कोत्ताय आमी तुमी बीन होरें सजमोवचें आमी तेशें कोत्ताय म्हण आमी कोन्नाय आं फॅन दिसपण ना जाल्यार मागीर केलेच मुसोच म्हळ्यार तुमी नेक्स्ट ओके सो आनी हांवें तुमकां वॉल्टागे लास्ट बर्थडे हांवें तुमकां दाखयलो न्हू चड तें टेबल कितेंच जालोलें सो हांवें आतां हेचें पोतून बरें सोडलें टायम मेळटा तो ना सो केशें करून न्हेसयलो न्हू त्या दिसाकू सो मागीर मातशें टायम घेयलो आनी ते मातशें बरें करून न्हेसयलें चोय ओके आनी आमगेलें जेन बीन जालें जेन म्हणल्यार ह्या गोरमेंत जेवण लेगीत वचना सारकें सान थंड थंड पिवपाच दिसता सारकें जेवपाक येयलो हरे बट जालें ना जेवपाक सोडलें वतें आनी स्कायलन हेळटा रुमा आनी वॉल्स्टा तेगेली स्टडी कोत्ता सो तेगे ऑनलायन क्लासीस लिसांव दिलो आहा तें कोत्ता पयर मातशें बोंदा जालो तो सो तें त्या दिसा एटेंड करूं मेळना तेका लिसांव तेगेलें सो तो कोत्ता तें कंप्लीट कोत्ता आनी असो वॉल्टा सो फॅना वाऱ्याकू बसोन रावता तो आनी आयज व्हिडिओ कितलो व्हडलो जाता म्हाका खबर ना ओके सो लास्ट पासून चोय सो मुगे हेल्था वयल्यान अपडेट दिता तुमकां जायत जाण म्हाका जाता न्हू कितें कात तें सो चोयत रावाय मुखार पासून चड गरमी जाता न्हू रे जेवपाक बीन गेलो तेणें गरमी जाता जेवण नाकेशें सो टँक पिलाय आमी टँक आहलें तें केलो तेणें आनी फ्रूट कितें खायला
आनी हय सांगता म्हणून तुमकां मुखार स्टोरी कितें जाली ती आमगेली. सो थँक्यू म्हणून पावलो ना तुमकां कोणा. सो तुमगे टायम काण आमकां मॅसेज केली आनी तुमगे ब्लेसिंग्स प्रेयर्स. सो इट मिन्स अ लॉट लायक बट आमकां तुमकां रिप्लाय करूंक मेळो ना. सो हांवें फकत लायकूच दिल्ली सगळ्यांक. सो नेक्स्ट डे हें जालें, बड्डे जाली आनी सेलिब्रेशन करून नेक्स्ट डे स्कायलान बंद जालो. सो बंद जालो, हॉस्पिटलान व्हरपा पडलो. सो ताका तें ब्रिथिंगा प्रॉब्लम जाता न्हू, सो सेम प्रॉब्लम जालो ताका परतून. आनी मागीर ताका पयलो एमर्जन्सी वतरी ताका दवरलो. मागीर एक रात दवरलो ताका. नेक्स्ट डे सारकें नेक्स्ट डे. सो कफ बी जावपा लागली. सो तेगे कफ हें जाता म्हणल्यार सो म्हाका येयली तेगेली रोखडी. सो म्हाका आतां रोखडें कितें वाडटा न्हू, सो इम्यून सिस्टम मातशें बरी ना. सो ताका लागून म्हाका एक कफ स्टार्ट जाली रोखडी. सो हांवूय बंद नासलो मागीर तेच्या फाटल्यान. सो स्कायलाना आतां पंप दिलो तेमी. तो पयलीं ताका आहलो पंप बीन तेगेलो. सो आतां ताका म्हणजे एवरी तेगे रिकॉर्ड तुमी हिलिंग्टन तो हॉस्पिटलान गेले जाल्यार तेगे रिकॉर्ड मेळटले. सो एक डॉक्टर येयले आनी मागीर म्हणपाले एवरी टायम तो येता. सो कित्यान ताका ट्रिगर जाता काय म्हूण. सो हांवें म्हळें म्हाका खबर ना. सो वेदराचेर जाता काय कितें बीन, डस्टाचेर जाता काय जेवणाचेर जाता बीन म्हण. सो हांवें ते सांगलें की हांवें सगळें ते चॅक केलें म्हूण लायक जेवणा वयल्यान कितें दिता तेजेर. हांवें म्हणलें तेजेन जायना. सो म्हणलें म्हगे घरान कार्पेट आहा, पेट्स ना म्हण ती तेंगे पयलींच जाताय न्हू तुमगे घरान पेट्स बीन कितें आहाय काय म्हणून. सो पेट्स बीन कांय नाय म्हूण सांगलें, ओन्ली कार्पेट आहाय म्हूण. सो आतां ताका म्हणपा लागलें तें लायक मागीर सेमेस्टर जाता न्हू, ते पोलन फुलताय न्हू. सो तेजेन एक एक पाटी म्हणपा लागलें थोड्यां तें हें जाता म्हणपा लागलें, इफेक्ट जाता म्हणपा लागलें तेजेन जाता म्हूण. सो आतां चोया ताका तेगे ब्लड टेस्ट करून रिपोर्ट कितें म्हणजे एलर्जी टेस्ट करपाची. सो तेजेर मागीर कळटा तांकां लायक ताका कित्यान हें जाता तें. सो आतां ताका अपॉयंटमेंट दिलो आहा. ताका आतां पंप दिलो आहा. सो पयलीं ताका ब्लू दिलोलो, आतां ताका ब्रावन दिलो आहा. 3 म्हयने म्हणल्यार तो कंटिन्यू दवर म्हूण सांग ताका आतां. मागीर परतून टेस्ट करून चोया म्हूण सांगतालीं. आनी इस्कलां एक दिलो आहा ताका मागीर. सो इस्कलांकूय कितें जालें जाल्यार मागीर थिंग मारपा लागून. सो इस्कलांकूय एक दिलो आहा. ओके. आनी तुमचे पासत बी मागता सद्दां. सो फ्लॉसी तेरसाल म्हणटरी सद्दां रोजार करून घेवन बसता ताका. सो सगळ्यां पासत मागताय ती आनी तुमकांय प्रेयर्सां दवरताय. सो आनी जाय जाण आमकां अशें करून विचारताय आमकां विडियो कित्याक कोन्नाय तुमी विडियो कित्याक कोन्नाय काय म्हूण. जायत जाण मेळ्ळे आमकां सबस्क्रायबर. सो क्वॉलिटी मेळ्ळी, क्वॉलिटी आनी एकली मेळ्ळी. सो ती बायल मेळ्ळी कोण हांवें नांव विचारपा म्हाका उगडास आसना खरें केन्ना अशें करून कोणाकूय नांव विचारपा. हांव उलयलोय तेन्ना तांकां नांव पासून विचारपा उगडास आसना. आनी मागीर घरा पावले म्हणटा नांव विचारना म्हूण सांगता ताका मागीर फ्लॉसी. सो एकली बायलेन स्कायलाना मागीर एप्पल घेवन दिलाय. स्कायलाना एप्पल जाय काय म्हळ्यार स्कायलाना वय खंय ते सांगता. आनी मागीर ती एप्पल घेवन येयला ताका स्कायलाना. आनी एक दोग जाण मेळ्ळी. सो जायत जाण मेळटाय, खबर घेताय, विडियो बी कोन्नाय कित्याक काय म्हणटाय. सो जायना काळ हें टायम अशें करून. आनी आतां संवय ना अशी. आतां हो विडियो काडपा पासून मन येना अशें. सो बंद आहलो न्हू आतां चड टायमू. सो ताका लागून हांवें म्हणलें फ्लॉसी काडीन दिसना अशें म्हूण. सो फ्लॉसी म्हणपा काडया चोया. सो फ्लॉसी म्हाका फोर्सान घेवन बसला आतां. कितले दीस जाले ताका विडियो कोरया रे म्हूण. ओके ओके म्हूण सांगून बीन येता तो. मागीर स्टार्ट बीन करपा टायमार ना मूड न्हय सो न्हिदे टायम जाले सो अशें म्हूण सांगता आनी वयतालो. आनी मागीर हेल्था वयल्यान अपडेट म्हणल्यार सांग तुमकां हेल्थ बरो ना जाता, मोदें बरो आसता. सो डायलिसीस करून 6th डे कितें गेलो सांग तुमकां आतां मुखारसून. डायलिसीस करून 6th डे कितें गेलो हांव. सो म्हाका लायता हें डायलिसीस स्टार्ट कोत्ता म्हाका 6 वड्ड्यां दुखोन येवपा लागलें. सो दुखोन येवन म्हाका ऑक्सिजन बी मेळपा त्रास जावपा लागले. सो आनी ते मागीर ऑक्सिजन बी लायलें म्हाका आनी म्हाका हार्ट एटॅक बी येत धरले. ओके. सो कित्याक वड्ड्या अशें करून दुखोन येता म्हाका थंय म्हणटाय. सो कांय एक्सपिरियन्स ना न्हू हार्ट एटॅक कशें कोता ते. सो हांवें धरलें तुमी आसताय बी हांव फकाण करता म्हणशा. सो आमकां मातशें फकाण करपा मातशें आं सांगता. सो तशें म्हणून मागीर म्हणलें मुको जायना अशें करून म्हाका ब्रीथ करपा प्रॉब्लम जावपा लागलें. सो हार्ट एटॅक बी येत धरलें. सो मुगे चिंतप तेच जालें. सो कितें जाता म्हूण कांय कळना. आनी मागीर तेम काडलें आनी तें हें लायलें म्हाका ऑक्सिजन लायलें. आनी डायलिसीस आहलो तो काडलो हें कनेक्ट केलो आहलो तें.
सो तें हें कोत म्हणल्यार पासून मागीर कोमरान दुखपा लागलें रोखडें थिंगा एक हड्ड्या दुखता तें पासून दोन मागीर कोमरान दुखपा लागलें म्हणल्यार जायना मुकोडे सो काळटें मी सगलें आनी पॅरासिटामॉल बी दिली मुगे आंग बी हें जालें सामकें कडकडीपा लागलें म्हाका असा शिंयावपा लागलें सो 6th डे तें मुगेलें हांव डायलिसीस कोन्न सो म्हणल्यार 6th टायम वयता हांव सो तेन्ना तें पयलीं 2 पाट गेले तेन्ना फर्स्ट विकांतल्यान हें न्हू ते 2 वीक बरें केलाय मुगेले हय. बट 3rd विका स्टार्ट गेलचो हांव सो तेन्ना म्हाका त्या दिसा प्रॉब्लम जालो अशें करून सो मागीर तें म्हणटून हें केलें मागीर परतून बऱ्याक तेन्ना बंद करून मागीर एक 10-20 मिनट्सान परतून लायलें तें म्हाका सो मागीर ओके जालो आनी मागीर केलें म्हणटून ते दिसा सो आनी मागीर नेक्स्ट टायम परतून आहलो न्हू सो ते टायम गेलो सो ते टायमाकूय तो लायतरी परतून सेम प्रॉब्लम जालो बट हड्ड्यां दुखना म्हाका बट हाटी एका कोमरां आसा सॉलीड पेन जावपा लागली अनबेरेबल सारकी सो हांवें म्हणलें जायना मुकोडे सो मागीर काळटें परतून तशें करून आनी म्हणपा लागलो तो डायलिसीस तो आमगे ती आर्टिफिशियल किडनी म्हणटाय न्हू सो येदो हें आसता तितून रगत वचून तो फिल्टर जाता सो ती फायबर आसताय तितून सो ती बऱ्या पडनाय वद्दां सो मागीर ती म्हणपा लागलो तो डायलिसीस चेंज करुया सो तो दुसरे लायनचो या म्हणून नेक्स्ट टायम येता तेन्ना मागीर नेक्स्ट टायम गेलो तेन्ना तो आनी एक दुसरें लायताय म्हाका आतां सो तेजेर मागीर ओके आहात हांव सो तो लायतरी सो तो लायतरी मागीर जिवा बरें दिसता अशें करून केन्ना कांय जावं ना आज सद्या म्हाका डिफरंट डायलिसीस आहा सो तो पयलीं लायता तो लायनी आनी तें जालें म्हणटा मागीर मागीर सगळें बरें करून जालें तें गेलें मागीर कांय म्हणटू अशें करून येना जावपा लागलें तेका मागीर अकस्मात एक दिसा थंडी जालोली स्कायलान बोना जावन ताका थंडी जालो आहलोली बरी काळटेणे तेसो कामां बीन वयता तो थंडी जायन मागीर म्हणटू अशें करून वखदांय बीन आतां डिफरंट दिवपा जायनाय न्हू भिरांत दिसता पयलीं आहा तेदोना गांवठी कितें वखद कोन्न दिता तेका मागीर आतां हांव तशें करून कांय करूं वचना मागीर तेणें म्हणटू पॅरासिटामॉल घेयलो मागीर तो डायलिसिसा गेलो तेदोन तेणें सांगलें आपल्या अशेशमेंट मागीर तेमी जालें तेका पॅरासिटामॉल घे म्हूण मागीर म्हणटू डायलिसीस बीन कोन्न येयलो सॅटरडे तेन्ना रे सो सॅटरडे तो डायलिसीस बीन कोन्न बरो कोन्न येयलो येतरी थंडी गेल निवडोलो नाहलो तेगेली आनी थंडी आहली सो आनी तान लागता म्हणटा तो सो आयस्क्रीम खायलो तेणें सो आयस्क्रीम खायलो आनी मागीर रातीको मागीर सॅटरडे त्या दिसा आयस्क्रीम खायल्ली आपणा म्हणपाक कितें जाता म्हणपा लागलो हय लायक कितल्या 2 काय वडेचा म्हाका ब्रिथिंगा प्रॉब्लम जालो ते राती कडेन सो ब्रिथींग हांवें म्हणून म्हाका ब्रिथींग जायना अशें करून म्हाका अशें करून फास्ट ब्रीथ करपा पडपा लागलें म्हाका उस्कार मेळना जावपा लागलो प्लस म्हळ्यार एमर्जन्सी वयता म्हाका जायना म्हणलें सो 2:30 अरावंड लायक मिडनायट सो तशें करून हें जावपा लागलें न्हिदांत उठलो उस्कार मेळना म्हूण आनी गाडी घेयला आनी तेसो गेलो गाडये बोल देंवता म्हाका आनी त्रास जावपा लागले सारके हांवें म्हणलें पावता काय पावना खबर ना म्हूण सो तेसो काडलो आनी गेलो हिंगा एमर्जन्सी हिलींग मागीर थिंग वयतरी मागीर तेमी सगळें टेस्ट केलें ECG बी काडली बट मागीर म्हणपा लागलें सॉरी एक्सरे केली आनी ECG बी काडलो तेमी आनी एक्सरे करतरी मागीर चेस्टा हें उदो आहा म्हणपा लागलें भितर सो उदो आहा म्हणजे तें मुगे उदो पिवप चड जालें तशें करून सो आतां हांव सॅटरडे येता की उदो बी चड पिना सो उदो मातशें उणी कोत्ता ओन्ली सॅटरडे कित्याक सॅटरडे डायलिसीस कोत्तें संडे आनी मागीर मंडे जाता न्हू सो ट्युजडे उरता तेगेलें 2 दीस वयताय ते 2 दीस अशें वयताय मदें सो तेका लागून फ्लुइड मातशें उणी कोत्ता त्या दिसांनी ह्या 2 दिसांक आमकांय बीन पयलीं खबर नाहलोलें म्हणजे तें अशें करून हें जाता बीन म्हूण सो तो सॅटरडे बीन येयलो जाल्यार कितें खातालो च्या बीन भोवन पिता तो आतां मातशी उणी जाली तेगेली च्या बी आतां उणी केला हें लिक्विड्स चड उणी केला सो कोण डायलिसीस कोत्ताय तेमकां खबर आसली सो हांव न्यू आहलो न्हू सो म्हाका खबर नासली सो जाय जाण कमेंट्सांकूय म्हाका सांगलें जाय जाणांनी अशें करून फ्लूइड चड पिनाका म्हूण सो म्हाका युरीन बी जाता बट युरीन बी कोणा चड जायना तेंक ती तशें करून चड सांगताय चड पिनाका म्हूण सो आतां हांव चड पिना पूण अशें करून सॅटरडे दिसा अशें करून पिता कित्याक हांव पयरान वयता न्हू अशें करून डायलिसिसाक सो लास्ट विका पयर बंद जालो हांव परतून 1 वीक सोड सो ते विका कितें जालें तें आतां डायलिसीस करून येयलो हांव ट्युजडे सो जाय तशें करून अप एंड डावन जाता सो आयज बरें आहल्यार हालीं बरें आसना सो प्रॉब्लम जाताय जायते डायलिसीस केलें म्हूण लायक अशें करून हें ना आनी टॅबलेट बी चड जालाय आतां सामकें बेजार येता आनीक वाडटा दिसता एवरी टायम गेल्ले फाटी टॅबलेट दिताय
सो वाडत रावताय टॅबलेट्स वा सो त्या विका खबर सांग तुका सो हें जालो डायलिसीस करून येयलो भायर सोदता कित्याक हांव हेजेर वयता बसीचेर वयता गाडी घेवन वचना डायलिसीस करूं ते दिसा बसीचेर ट्रॅवल करता सो बसी बसता म्हाका पोटान दुखोन येवपा लागलें हिंगा सामकें पोटान दुखता मू हांवें पोटा बुकेचे बी जाता काय मू सो आयन ब्रिजाको थिंग मॅकडॉनल्ड आहा सो तितून देंवलो आनी बर्गरांनी खायलो सो मातशें बसोन रावलो ते दिसा आनी फ्लॉसी नासलें घरा कडेन फ्लॉसी एजन्सी काम सोदूंक गेल्लें सो काम बी खंय मेळटा सो तें जॉबा सोदतालें सो तेका लागून तें नासलें बाबा भावान मागीर तें गेल्लें एजन्सी काम चोवपा लागून एप्लाय करपाक आनी काडलें आनी मागीर थिंग खायलें कितें अशें करून मातशें बरें दिसता म्हणल्यार पासून बसून रावलो बरो वगत लायक मोर देन हाफ एन आवर पासून बसून रावलो आनी मागीर काडलो आनी येयलो घरा मातशें बरें दिसता तरी मागीर येयन मातशें रेस्ट केलें आनी बाबा तेंका हाडून वचपा आहलें मागीर इस्कलासून सो बाबा तेंका हाडून वचपा स्टार्ट म्हणल्यार लायक हाफ एन आवर पयलीं परतून पोटान दुखपा लागलें मुगेल्या सो पेन जावपा लागली सामकी आनी काडलो आनी म्हणटून गेलो बाबा तेंका हाडपा बाबा तेंका हाडून वयता सो तेंका हाडटरी मुको वसा जायना जावपा लागलें आनी हांवें फ्लॉसी हें केलें मॅसेज केली लायक फोन केलो तूं यो मू घरा कडेन कित्याक मुको जायना मू एमर्जन्सी वयता मू तेश मू आनी पोटान दुखता मू सो बाबा तेंका हाडटरी काडलें आनी हांव मुतूं वचपाक गेलो हांव म्हळ्यार बाबा तेंका सांगलें सोडटा आनी हांव वयता मू मातशें रावाय मामा येता मू मागीर काडलें आनी मुतूं वचून गेल्यार सो म्हाका युरिना ब्लड येवपा लागलें सगलें सो आख्खें होल युरीन वॉज रेड लायक सो कलर आख्खो रेड सारको टोटल सो म्हाका मातशी भिरांत दिसली अशें करून केन्ना म्हाका युरीन इतली तांबडें जायना आहलें सो फर्स्ट टायम जालें सो मागीर काडलें आनी गेलो एमर्जन्सी सो हांव अर्दे वाटेचो म्हगे फ्रेंडाक सांगलें मातशें बाबा तेंका कलेक्ट कोत्ता एंड तें एस तें म्हाका पावता केन्ना सांगता केन्ना कितें जालें जाल्यार आपल्या फोन कर म्हणून त्या दिसा हांव नको कित्याक जेन्ना कितें जाता न्हू मनशां एक एक पाटी उगडास उरना कितें करपा जाय बीन म्हूण सो तेकाय बीन तें म्हणजे रोगत वयलें गेलें म्हणटरी मातशें भिरांत दिसता जाता न्हू सो तेकाय बीन तें सोजमोलना दिसता म्हाका अशें दितना तेका फोन करपाक सो मागीर फ्लॉसीन तेका फोन करून बाबा तेंका मातशें व्हर म्हूण सांगलें सो मागीर तें बाबा तेंका घेवन गेलें सो हांव कितें एमर्जन्सी गेलो न्हू आनी म्हाका पोटां सॉलीड पेन जाताली सामकी जायना जावपा लागलें आनी हय अशें करून हेचो दीस वयताय आमगेले लायक एक दीस बरें जाल्यार दीस बरना केन्नाय बरें आसताय बरें करून एक वीक बरो वयता आनी थिंगा जायत जाण लोकांक अशें करून त्रास जाता लायक जायते अशें करून हें चोयलें लायक एक 2 इन्सिडेंट जाले सो हांव तुका शेअर करता लायक म्हजे मुखार कोण नीव आहलोली अशें करून नीव येयलो ती कोण एकली बायल सो ते कोता डायलिसीस कोता बरी आहली अशें करून हांवें चोयली ते पयलीं बरी आहली चोयता आपणाक कितें जाता म्हणपा लागली आनी होकार येयल्या भशेन जायत जाण होकताय बी ना होकारूय बी येता डायलिसीस कोता सो होकार येता म्हणपा लागलें होकार येता ते मागीर होकार येता तें हें हाडून दिलें होकार हें करपाक बॉल आसा तो सो तो हाडून दितरी सी सोमती होकता सामकी अनकॉन्शियस जाली सो ते चोयन म्हाका भिरांत दिसता लायक भिरांत दिसता न्हू चोयली म्हणटरी लायक दुसरें सो आनी कितें कोत्तालो सो हांवें प्रेयर केलें ते लायक बरें जाल्या पुरो सो आनी कितें कोत्ता आमी सो यू कॅन प्रे फॉर देम लायक त्या टायमार आमकां कांय जायना न्हू सो हांव प्रे करपाक मागलें देवा कडेन बरें जाल्या पुरो कांय जायना पुरो मागीर ती सगळीं येयलीं अशें करून धामान ती ओंकता ते अशें करून सगळें व्हांवून वयता हेजे वयल्यान ती सिद्धां भायर गेली अशें करून दोळे पिसा वयर काडले म्हळ्यार हे कांय जायना जाल्यार पुरो सो बरें वखदान मागीर तें काडलें तेमी ते डायलिसीस कोत्ता तें सगळें अशें करून आनी बरें वखदान जाली ती नॉर्मल ओके अशें करून आनी पयर आनी एक इन्सिडंट जालो तेसो करून आनी एकली बायल सेम अशें करून बरें अशें करून पील बी पयलीं अशें करून चोयलें तें एक 5 मिनट पयलीं नदर गेलें ते मुगे नदर गेलें ते हेचेर आनी पिलां अशें करून आनी तें डायलिसीस कोत्ता तें मशीन वाचपा लागलें चोयल्यार ही अशें करून न्हिदोन आहा जावं अनकॉन्शियस लायक अशें करून कितें जालें म्हूण तेंकां खबर ना लायक सो तें मशीन मातशें आवाज कोतरी तें गेलीं चोयल्यार ही सिद्धा भायर पडलो आहा लायक तेशें करून जायते इन्सिडंट जाता अशें करून जायत जाण वॉमिटूय कोत्ताय सो तेंका चोयन मातशें भिरांत दिसता आनी तेणेय बीन केलें सो फर्स्ट दिसा आमकां खबर ना डायलिसिसा म्हणजे अशें करून शी बीन हात बीन म्हूण सो मागीर म्हणपा लागलो आपणें शी बीन हात म्हूण सो हांवें तेका मागीर एक ब्लँकेट हाडलोली सो तेका ती डायलिसिसाक व्हरपाक आनी कुशन हो नेक्स्ट टायम जेन्ना गेलता तेन्ना ती ब्लँकेट घेयला आनी घराको भाशेन तकली वयल्यान घेवन न्हिदला
ओके सो तकले तें आनी ती सगळें तेका डायलिसीस बीन तेका सगळें रेडी केलें आनी तेका लायलें आनी हें कोन्न गेलीं आनी हो ब्लँकेट दोड्या वयल्यान घेवन न्हिदलो हूंय ती येयला आनी तेका कुठे एवरीथींग इज ओके काय म्हूण विचारपा लागलो हूंय मुगे न्हिदप चड तकले वयल्यान घेवन ब्लँकेट सामकी सो ती मागीर वरी जाता न्हू सांग तेंकां कांय दिसता पडना अशें कोण कितें आहा तो सो ती मागीर चॅक कोत्ता अशें कोन्न हो घराको आहल्या भाशेन ब्लँकेट तकले वयल्यान न्हिदप म्हणल्यार आनी एक दीस जालें म्हाका ती खबर जालना तुमकां शॉपिंगा वचपा भायर सरता डायलिसीस कोन्न सॅटरडे कितें सो बाबा तेंकां हांवें म्हणलें हांकां तुमी तेशी हिंगी आई त्या दिसा चड गरमी जालोली अशी कोण पडलोली हय गरमी मदें गरमी पडली तेश कोन्न आनी हांवें म्हणलें हांव तेशसून तुमकां इलिंग येता त्या वादानसून इलिंग हॉस्पिटलासून हांव हिंग येता इलिंग ब्रॉडवे सो आनी तुमी एशानसून तुमी येय म्हूण सांगलें बाबा आनी तुमी हांवें बरें म्हणलें मागीर डायलिसीस कोन्न भायर सरलो सो भायर सरता वाटेर वयता म्हाका कितें जावपा लागलें लायक तकली कांय जालना तेका दिसलें आपूण तकली जाता तेगेली दिसता आनी म्हाका ना असो ब्लर दिसपा लागलें जालें दोळ्या मुखार लायक सारकी नदर वचना जावपा लागली आनी हांवें धरलो हांव इलिंग पावलो मो आनी हांवें फ्लॉसी फोन केलो म्हाका कितें जाता मो आनी हांव इलिंग पावलो मो सो हांव खंय शॉपार वचोन कितें घेता मो चयता मो उदक बी कितें मेळटा जाल्यार सो हांव खंय शॉपान भितर सरलो सो भितर सरतरी एसो भितर सरलो जातना वचून लायक कितें जाता मो कळना पावलें म्हाका सारकें सो प्रेशर लो जाल्लो काय कोणा खबर मुगेलो कितें जायन प्रेशर लो जालो खबर ना आनी भितर सरता शॉपान म्हाका उदका बॉटल दिसना जावपा लागली हांवें म्हणलें उदका बॉटल ती म्हणटाय थिंगा उदका बॉटली पळोवंक गेल्यार खंयची दुसरी बॉटल जाता नासलेली सामकी व्हडली बॉटल जाता आनी म्हाका दिसना ना सारकें हांवें म्हणलें तांकां मागीर मातशें म्हणल्यार हेल्प कराय म्हाका म्हाका उदक जाय म्हाका उदक हाडून दिलें तें मागीर ती शॉपार आहलो ती आनी फ्लॉसी फोनाचें एक वादन हांव कितें उलयता म्हाका खबर ना सिद्धा भायर वयता लायक कितें उलयता म्हाका सजमना म्हणल्यार हांव तांकां म्हणलें मातशें उलय म्हणलें मुगे मिसिसा कडेन सो हांव खंय आहा तो सांग मागीर तें शॉपान हांव बी सांगलें आनी तेशान पाक आहलो तें दिसता पडपा लागलें म्हाका सायडीन एक पाक आहलें सो हांवें म्हणलें फ्लॉसी म्हणल्यार हांव थिंगा पाकां वचोन बसता उदक आनी हांव एक सांगता इलिंग पाक ना हो म्हणटा पाक आहा थिंगा हांवें म्हणल्यार तूं इलिंग ना खंय आहा मागीर तेम सांग म्हाका तो उमके को आहा बिरमोस हांवें थिंग मागीर तेणी शॉपा नांव सांगलें फ्लॉसी मागीर शॉपा नांव फ्लॉसीन गुगल केलें खंय आहा तें मागीर फ्लॉसी बाबा तेंगेन येयलें थिंगा आनी हांव थिंग मागीर बसून आहलो म्हाका जायना मो सारकें आनी मागीर तें म्हणटा येयलें मागीर सोबगेन येयलो हांव तेका रे प्रेशर बी लो जालें कित्याक हांव टॅबलेट ना व्हरना थिंगा वयता तेन्ना सो आनी फर्स्ट टायम अशें करून शॉपिंगा वचपा भायर सरलो सो केन्ना वचना डायरेक्ट बरो आहा म्हण हांव भायर सरलोली बरें आहा म्हूण सो नेक्स्ट टायम तेका सांगलें केन्ना आतां न्ही तेश कोन्न वचपा न्हू मो सो हिंगा तेका सांगलें ना हांवें सांगलें तेका ते तुजे बरोबर अशें करून वचपा न्हू म्हूण इलिंग पावोन आनी बरो जालो थिंगा आयल्यान देंवलो म्हूण आनी खंय पावता आसलेलो आनी खंय वचनासलो थिंगसून बसत्यो हें कोत्ताय ओके सो कोत्ता वळटा एक पाटी बरो आहला बरो उत्ता एक पाटी सान जीव गोमटे हाडटा सो आनी लायक आतां लायक आफ्टर डायलिसीस ना लायक मुगे लायफ स्टायल सांग तुमकां सो मातशें बरें आहा सो पयलीं लायक डायलिसीस जावचे पयलें सो मुगे हांव दोतोरागेर वयताचें पयलें सो फ्लॉसी आसताचें पयल्याच्या आत कितलो बरो आहा वळटा सांगता म्हळ्यार पयलो नेहरू चाडवता तेगेली पयलीं आतां चाडवताय बट अशें करून न्हू चड न्हू आतां संवयचें पडला आतां म्हाका ती लागना अशी पयलीं मातशें फर्स्ट टायम फ्लॉसी म्हणटा तेजी पयलीं आपूण आहा म्हणटा तेजे आनी कोण आले येदो म्हणल्यार सोडयतालो म्हणटा तुका तशें म्हणटा म्हाका हय सो पयलीं खूब कोत्तालो खूब बेश्टो बाबा तेंचेर बीन अशें करून कॅर कॅर कोत्तालो बेश्टो चाडवतालो पयलीं हांव मुगे पयलीं स्टोरी सांग तुमकां लायक बिफोर डायलिसीस आनी हांव दोतोरागेर वयताचें पयलो लायक 1 year पयलें सो तेन्ना हांव दोतोरागेर वयतालो हांव सो हांवें फ्लॉसी म्हज्या लायफान केन्ना म्हणटा तें दोतोरागेर वयलें ना म्हज्या बारा सो एवरी टायम तें येता म्हूण सांगतालें बट हांव म्हणटा तेका बेश्टो कितें अजून तसो व्हरना तो म्हाका हय अजून व्हरना तेका हांव सो पूण अजून आमकां अपॉयंटमेंट दिली नाय सो फकत तेगे डायलिसिसा तेन्ना हें मेळ्ळो न्हू तेन्नाच वयलो तेणें म्हाका अजून दिसान अपॉयंटमेंटा वयली ना तेणें म्हाका पयलीं केन्ना व्हरोनाय तेका अपॉयंटमेंटा सो कित्याक म्हाका नाका न्ही सो तेंका टेंशन जाता न्हू मागीर कितें सांगलां आनी हांव त्या घरा कडेन केन्ना कांय सांगनासलो पयलें आफ्टर 20 or 25 कितें % जालाय चोय हांवें मुगेलो किडनीज सो तेन्ना सांगलें तेका मुगे किडनीज 100% जालाय म्हणून सो तेजे पयलीं हांव केन्ना हांव येवन सांगता तेका दोतोरान कांयच ना म्हूण सांगता तेका सो तें म्हणटा म्हाका दोतोर तुका केन्ना कांय सांगनाय काय म्हूण पयल्या म्हाका सांगता तो डॉक्टरा बरें डेटी वचोन येयला म्हूण डेटी वचोन येयला म्हूण सांगता तो सो हांव म्हळ्यार दोतोर तुका बेश्टो आपयता तुका कांय सांगना डॉक्टरू काय मागीर कितें सांगता पळय रिकॉर्ड करून घेवन येता तो मागीर म्हाका चल आयकोय म्हूण कितें सांगता तो हांवें म्हळ्यार इतलेंच
इतलेंच म्हणटा तेका हांव. सो मागीर म्हणटा तेका 25 की जालें तेन्ना पर्संट मागे किडनीज GFR जालें तेन्ना सांगलें. सो तें सांगतरी मातशें शॉक जालें तें मागीर तेन्ना. ओके, सो म्हाका तेका लागून तेका व्हरोनाका आहलो आनी हांव जर तेका कांय शेअर करना आहलो अशें पयलो. आनी हांव पयलीं तेशें कोन्न मुगे किडनीज ड्रॉप जाताचे तेन्ना हांव अशें कोन्न घरा कडेन एक पर्सन आनी कामा वयता तेन्ना एक डिफरंट पर्सन उरता हांव. सो घरा बसून हांव रुमा केन्ना जॉनला पासून उतकून आहलो. एक मोडी जालो तो, एक मोडी. हय, लायक तो डिफरंट सिट्युएशना सावन वयता न्हू, लायक डिफरंट हें उरता, लायक यू कांट शेअर लायक तशें कोन्न. सो एकलो बसून उरता तो रुमा. आमी एक पाट अशें कोन्न दिसतालें तेका फॅमिली कोण ना. सो बेबदी बीन केश कोन्न बसून रावताय, सोऱ्या बॉटल घेवन एकलो आपणाल्या संवस रावताय तशें कोन्न उरता तो. आमी मागीर म्हाका उजवाड बी लायक आसनाहलो. सो बड्डे पासून उतकेलें हांव फ्लॉसी बंद करून लायतालो. हांव रुमा बसून रावतालो एकलो. तें म्हाका सांगता बाबा तेंका पावोवपा वचूं. हांव केन्ना बाबा तेंका पासून पावोवपा वचनाहलो. हांव म्हणटा आमकां जायना वचना मू आनी चाळवतालो. सो कितें काम करपा पासून म्हाका मूड येनाहलो. कितें रांद म्हणटा तें म्हाका, सो हांव रांदनाहलो केन्ना. आतां सांग तें डायलिसीस करता तुका एवरी सद्या डायलिसीस करूंक जाय खंय. सो आतां कितें म्हणना तेंका करून दिता हांव जेवण, लायक केक कोत्ता आनी कितें बेक कोत्ता. सो ब्रेड केल्ले हांवें, मागीर आनी कितें रांदता, कोडी कोत्ता अशें करून. मागीर तेका म्हणलोलें डायलिसीस केल्यार मातशें आमकां बऱ्या पड म्हूण. हय, सद्दां करूं जाय म्हणटा तें डायलिसीस जाता एवरी डे. सो कितें ना कितें करून मेळटा न्हू काय म्हण आमकां अशें करून. सो तूं डिफरंट हितूसान वयता. सो तशें करून सांगता तुका लायक वॉट आय बीन थ्रू लायक. सो 2 वर्सां तेगे किरकीर आयकून तेगे सगळें हेडेक आनी हें तें कोन्न एके पाटी तो बाबा तेंचे बरें लेगीत बसून आसलेलो. हांव मागीर फोर्सान अशें कोन्न आपयलें एकलो कित्याक हांव जाणासलें तो कसले सिट्युएशनाचेर फेस जाता म्हणच्यान म्हाका पळयटा येदो ना. सो हांव जाणासलें कित्याक म्हाका तेका एकल्याकूच दोन अशें करून हें करपा नाका आसलेलें. सो तेका लागून हांव तेका सांगतालें यो बस येयले जाल्यार बेश्टो चाळोवप आसलेलो. कितें जेवण बोरें जाल्यार लेगीत बोरें जालें ना, हें नाका तें नाका. मागीर तुका कितें जाय तें सांग, तेन्ना कितें कोन्न दितालें. सो कामां गेल्यार फोन केल्यार बीन म्हणटा बरो कोन्न दिसतालो उलयता तो. हांवें म्हणल्यार तूं कामां सावन घरान येयनाका, कामां करा म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार तूं मनीस पासून जाल्यार घर येयलो म्हणटा तुजेर देंवचार येता म्हूण सांगता तेका. आनी कामाचेर म्हणल्यार तूं बरो कोन्न रावता. आनी एक कामाचें सांगता तो हाल्यार मुमकें खंय बीन म्हूण. पूण घर येयलो म्हणटरी दुसरे दिसा आनी आमी खूंय वचोंक पावना आसलोलीं. कित्याक थिंगसोन सांगता तो एक भशेन जातालो आनी घर येयलो म्हणटरी डिफरंट जातालो. पूण आतां डायलिसीस कोण 2026 मातशें आमगे बरो आहा. बट डॉक्टर चोयताय आमी एवरी 2 ना 3 विक्सान चोयताय. तें जात्रागे वचप चड जाता तेजें, लायक एमर्जन्सी चड पाट गेलो हांव आतां. स्कायलाना फाटल्यान आतां तेका घेवन वयता न्हू रे. सो अशें करून आमगे लायफ वयता. दिसता एके पाटी विडियो कोरीन अशें दिसता, बट जायना एके पाटी सामकें. जाय जाण आतां न्यू सबस्क्रायबर जालो आय. सो ती म्हणटली लायक विडियोज येयनाय मू. सो जाय जाण अनसबस्क्रायबूय कोत्ताय. सो पयलीं चोयता आमी अशें करून अनसबस्क्रायब कोत्ताय. पयलीं स्टार्टींग लायक कोणें अनसबस्क्रायब केला, कितले सबस्क्रायबर जाले तेन्ना फस्ट न्यू कोत्ता न्हू पयलीं उमेद ती लायक. बट आतां तशें करून चोयूं वचनाय. कोणा लायक जाता कोणा लायक जायना कोणाच्यान फोर्स करूं जायना. सो आमगे आतां जाय जाण न्यू सबस्क्रायबर्स येयलो आय. सो तेंकां चोवपा मेळना आसतले आमगे विडियोज. सो सॉरी तुमकां चोवपा मेळनाय मू. आतां समर येयला घोडे खंय भोंवपा बी गेल्यार वयतलीं. भोंवपा म्हळ्यार गाडयेचें प्रॉब्लम जालो सांगता तें सांगपा उगडास ना. ते दिसा युरिना म्हाका हें प्रॉब्लम जाय, इन्फेक्शन जालो चोय. सो ते दिसा काडल्यानी गाडी घेवन वयतालो, वचोंक गेलो हांव भायर सरलो. सो जायना मग टायम वयतना मागीर उबर पिवपाक. सो वयता गाडयांनी लायट्स येवपा लागल्यो. कितें मोदें कितें नॉट ओके मू, सिस्टम एरर मू. सो एक येयल्या सगळे एकू बारार येता न्हू तें. सो तेसल्यो त्यो. सो गाडयेचोय प्रॉब्लम जालो आहा. सो दाखयल्लो सार करपा. सो जायना अजून रेक्टिफाय कितें जालो तो. सो चोवपा जाय आतां कितें तें. आतां चोया समरा खंय भोंवपा वचपा तें. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जी कोण आमची पसत मागताय, म्हजी पसत मागताय तेंकां. ओके. आनी सांगलो न्हू तुमकां स्कायलान बी मागता, वॉलस्टरूय मागता. प्लस 13 साल म्हणटा सद्दां तेमकां तेका प्रेयर्सा घेवन बसता. सो कोण मागपा तेंचे पासत आमगे सबस्क्रायबरां तेंचे पासत. आनी मागपा म्हणल्यार तुमकां एक हें सांगता. सो पयलींचे लायक आमी तेच कोत्तालीं न्हू पयलीं. सो आमगे मामी आफ्टर रोजरी लायक मागताली. सो कोणा पासत पाद्री पासत एक आमचे बापान मन मरे, माद्री पासत एक आमचे बापान मन मरे. आनी कोण मरोन गेलाय तेंचे पासत एक आमचे आनी तेंचे पासत कोण मागपाक कोण नाय चोय
तांकां लागून तेंचे पासत एक आमचे बाबा हनुमान मोरे, मागीर पाप साहेब आहा तेंचे पासत एक आमचे बाबा हनुमान मोरे, सगळ्यां पासत तेशें कोन्न डिफरंट. घरांतले कोण मरोन गेले तेंचे पासत सेपरेट आहा. सो हांव म्हणटा तें मामी तांकां लायक केदोळ कोत काय म्हूण केदोळ काय सगळ्यां पासत म्हाका लायक एक आनी एक तेर्स जाता म्हूण अशें करून मागल्या. बट आज चिंतून येता सो हांव रॉंग आहलो अशें म्हूण. सो कित्याक आमी तेन्ना धाकटी न्हू, सो तितली हें आसना गिन्यान. सो आमकां खबर नासलें सो कित्याक मागप गरजेचें. सो आमच्या पासत न्हू, सो जाय जाणां सगळ्यां पासत मागाय तुमी. कोण बोन्नाय तेंचे पासत माद्री पाद्री पासत तेंचे पासत, कित्याक तेंकांय जायते आमगे प्रेयर्सां दवरपा जाय. कित्याक जायते कोडे अशें करून तेंकां त्रास जाताय माद्री पाद्री बीन. ओके सो तेंकांय प्रेयर्सां दवराय, म्हाका म्हूण न्हू सगळ्यांक प्रेयर्सां दवराय कोण बोन्नाय तेंचे पासत, आनी आमी तुमचे पासत मागताय. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. आनी तुमी आमगे व्हिडिओ येयनाय बीन म्हूण तुमी आमकां सोड गेल नाय. हय जायत जाणी जाताय केशें आय कितें काद म्हूण वोल्टा केसा प्लसी मेळ्ळ्या जायत जाण जाताय. वाटे आतां सबस्क्रायबर मेळटाय ती जाताय केसा कितें काद म्हूण आमी तुमचे पासत मागता म्हूण सांगताय. सो बरें दिसता आनी तेशें करून आमकां प्रेयर्सां दवराय तुमच्या. ओके आयज तुमची प्रेयरान तो सगळ्या प्रेयरा पासून तो बरो आहा हय रे. ओके आनी हें सांगूं जाय आसलो तुमकां. आनी चोया आतां मागीर नेक्स्ट व्लॉग केन्ना येता तो सांगनाय केन्ना येता म्हूण. आनी 3K हिट जावपा उरलो आहाय आमी. सो फ्लॉसी सांगताले आमी केन्ना लायव्ह गेल नाय रे म्हूण. सो हांवें म्हणलें 3K जातरी या म्हणलें. सो आतां 240 कितें जालो आहाय आमगेले. सो नियरली आहाय आमी. सो जे कोण आमकां सबस्क्रायब केलें ना ती सबस्क्रायब कराय आनी 3K या पावया. ओके सो येदो म्हणल्यार जाता आलो आमगेले कित्याक व्हिडिओज येयनाय न्हू. सो एवरी टायम व्हिडिओ गायल्यार सो सबस्क्रायबर वाडटाय. सो गायना म्हणटरी तुका व्यूज येयनाय न्हू. सो सजमोन घेताय आमी. सो तुमकांय बी व्हिडिओ चोवपा मेळनाय म्हूण. आनी थँक्यू तुमकां जायत पाट थँक्यू म्हणलें आसा तुमकां. इन नॉट इनफ पर्सनली मेळ्ळें म्हणटा तें सारकें कोण मेळटाय तांकां. ओके तेका सांगला तेगे आमी देवा कृपेन तर म्हाका बरें काम मेळ्ळें न्हू. सो 45 बर्थडे सेलिब्रेट करया सगल्या आमी आमगे सबस्क्रायबरां आपया आनी बर्थडे सेलिब्रेट करया म्हण न्हू रे. हय तेशें म्हूण सांगता म्हाका. व्हडली ग्रँड करया म्हळ्यार कित्याक तो जाणटेल्यांक पडलो न्हू. आनी व्हिडिओ केदोळ जालो म्हूण खबर ना. सो कोणा बोर बी जालो जाल्यार खबर ना कोण बोर जाता काय म्हूण. ओके जायत तेंपान येयलो न्हू. सो व्हडलें जालें म्हूण प्रॉब्लम ना. चोयाय आमगेलो व्हिडिओ लास्ट म्हणल्यार. हय आनी तुमी अशीं व्हडल्या प्रेयरान दवराय. ओके आनी कितें सांगपाक जाय तुका. ना जालें हय नाजाल्यार व्हिडिओ जायत दिसान येयलो तो चड व्हडलो जातलो. ओके सो तुमकां तो व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. टील देन टेक केअर बाय बाय. सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मोग आसली.